इलेक्शन आप 2024 मार्च एप्रिल कर रहे आणि तिकीट जी ठरता ती करता एक 3 महिने पहिली पार्लमेंटरी बोर्डाची कमिटी असता ही कमिटी सगळे ठरवता आता सगळ्यांना की जाता की भारतीय जनता पार्टी सपोर्ट करू मेळटा आणि त्यामुळे सगळे आपण थंय असतो असे दिसता असतं कदाचित आणि ते साहजिकच असा कोणाकडे दिसत साहजिकच असा पण तो काही कारण असतो आहे न्ही कोण तो सिटींग असा तांकां पयलीं निश्चीत विचार जावंक जाय आनी थंय थंय कितें कमी आशिल्ल्या गोश्टी वेगळी आशिल्ली आनी आमच्या पार्टीन कशी ना आमी केन्ना तिकीट मागना पार्टी सांगता तूं राव आनी थंय नजर सगळें चलता आनी ही जी नवी प्रथा खंयच्यान येयल्या म्हाकाय खबर ना आरक्षण आयलें आनी तिकीट मेळटली ना मेळटली किंवां तिकीट म्हाका मेळपाक ती हो ती एजंटी कितें म्हणटा आमी कोण तरी सांगिल्लें आसा तेका हे कोणाचो अधिकार म्हाका सुद्दां अधिकार ना म्हाका तिकीट द्या म्हणून म्हणजे पार्लमेंटरी बोर्ड ठरयता ते आनी एक स म्हयने आनी निश्चितपणे कळटले आतां जें कितें चल्लां हें सगळें भुरगेपणां चल्ल्यान आनी त्या म्हणून ताचेर लक्ष दिवपाची बरी गरज तुमी रेडी आसा हा डेफिनेटली लोकांच्या आशिर्वादान जालें सगळे तरेची तयारी आमची आसा गेल्या 5 फावटी म्हणजे जो मतदारसंघ एकदां निवडून येनाशिल्लो तो मतदारसंघ आमी कल्टिवेट केल्लो आसा लोकांचे आशिर्वाद तातूंत आसात लोक प्रत्येक इलेक्शनाक वाट पळयता आनी मोठ्या मार्जिनान म्हाका प्रत्येक वेळार निवडून दिता हें सगळें आमी पळयल्लें आसा आनी म्हणून हो खंय तरी हें करपाचो प्रश्नूच येना आमची परंपरा आनी प्रथा अशी आसा पार्टीन सांगलें जाल्यार फाल्यां न्ही आमी आतांच सोडपाक तयार आसा ही आमची आमची पद्दत चॅनमेंट हे थंय कंपिटिशन ना कांय ना आनी म्हणून ह्यो अश्यो ज्यो गोश्टी आहात त्यो एक इमॅच्युरिटी जें हें दिसता जे कोण म्हणटात पळय ते इमॅच्युरिटी तेंका कसलोच आदार ना तेंका खंय तरी आपूण सगळो आसचो अशें दिसता किंवां तें सगळें कसलें राजकारण आमकां कळना आनी राजकारण तरी करचें न्ही अशें सगळ्या कडेन